गोंयांत खासगी क्षेत्रांत जायत्यो नोकऱ्यो उपलब्ध आसात, मात 20% तरणाटे ह्यो नोकऱ्यो घेवपाक पळयनात, तांकां फकत सरकारी नोकऱ्यो जाय अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिवचले जाल्ल्या जॉब प्लेसमेंट ड्रायव्ह कार्यावळीन केल्ले। तांचे ह्या विधानाचो आपाच्या फुडाऱ्यांनी खर निशेध केलो। अशें स्टेटमेंट करचे पयलीं गोंयांत खासगी क्षेत्रांत कितल्यो नोकऱ्यो उपलब्ध आसात ताचो मुख्यमंत्र्यान पयलीं डेटा दिवचो अशी मागणी आपान केल्या। घरात कडेन रावन म्हाका आमदार जॉब दितलो, हांव गव्हर्मेंटूच जॉबाक एप्लाय करतलो आनी आमदाराच्याच घरा कडेन वयतलो किंवा मुख्यमंत्र्याच्याच घरा कडेन वयतलो, that is a wrong concept. परत सांगता, म्हणून हांवें म्हटलें, हांवें त्या खातीर विचारलें कारण एप्रॉक्सिमेटली जेन्ना 352 वेकन्सी एवेलेबल आसा, तुमच्या सगळ्या जाणांचो आंकडो मेजलो जाल्यार 100 भुरगे कदाचित आयज नोकरे खातीर आयल्या। हांव डेटा मागता गव्हर्मेंटा कडेन, आयज ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटा कडेन हांव डेटा मागता। जे कोणी सांगला पळय आपल्याक जॉब करपाचें ना म्हणून तो डेटा दी, तुमचे कडेन डेटा आसा न्हू, डेटा दी। आमी पळयता, आमी वयता तेंच्या दारार, आमी विचारता तेंकां तुमकां बाबा ते जॉब करपाक कित्याक नाका असो सीएम सांगता म्हणून। हांव कंडेम करता ह्या स्टेटमेंटाक सीएमाच्या आनी हांव रिक्वेस्ट करता, हांव एकूच रिक्वेस्ट करता, जेन्ना असलें कितें जाता पळय तेन्ना तुमी युथांचेर घालता, तेन्ना तुमी गोंयच्या सगळ्या जनतेचेर घालता आनी जेन्ना तुमकां वोट जाय पडटा त्याच युथांच्या फाटल्यान तुमी वयता, बाबा वोट दियात म्हणून। आयज गोंयची जनता सगळ्या जाणा तुमी खंयच्या लेवलाक खंयच्या थराक पावल्या ती, खंयच्या थराच्यान तुमी वयर सरता पळय आज सगळी जनता जाणा। हांव इतलें सांगपाक सोदता बीजेपी गव्हर्मेंटा कडेन आनी honourable chief minister of Goa, तुजे कडेन डेटा आसा, तुवें डेटा हो आमकां दिवचो। त्या युथाच्या घरा कडेन वचपाची जिम्मेदारी आमची। आमी विचारता तेका कित्याक बाबा तुका जॉब नाका पळय तो, कित्याक आज तुमी बारीक पळोवंक वचात न्हू, खंयचोच यूथ सांगचो ना की आपल्याक जॉब नाका म्हणून। लोक अक्षरशः रडटा, अक्षरशः भितरल्यान रडटा। जेन्ना आमी तेंचे डोर टू डोर वयता तेन्ना सांगता पळय भितरल्यान रडटा आमकां, तेका पळोवन आमकां कितें जाता की हेंचे जॉबाचे आसा जाल्यार कशें जातलें, स्केल आसा तुमची जॉबाची, कोणाक दिता। आज तुमी एक बारीक सामान जॉब फाटल्या दिसांनी इतलो व्हडलो इश्यू आसा, job scam, job scam, job scam, खंय कांय ना आतां काबर। पूण जॉब स्कॅम करता तो मनीस आयज मेळ्ळो काय हो खंय तरी सीएमाक क्वेश्चन आसा। Bureau report, Gomantak TV.